पोस्टाचें नांव गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल टिचर. 142 पोस्ट आसा. 383 कॅन्डिडेट आपूण BL.Ed म्हणून सांगता आनी हातूंत कितें तरी चूक आसा अशें आमकां दिसता, पूण आमी तें फिल्टर करूंक शकना. त्या खातीर जेन्ना हे कॅन्डिडेट ह्या रिक्रुटमेंटाक येतले तेन्ना त्या कॅन्डिडेटांनी 3 गोश्टी हाडच्यो अशें आमी तांकां सांगूंक सोदता ह्या माध्यमांतल्यान. एक म्हणल्यार कॉल लेटर, जे कॉल लेटराचेर ते त्या त्या सेंटराचेर येतले. दुसरें proof of identity, identity card, Aadhaar card कितें आसा तें. आनी तिसरो डॉक्युमेंट म्हणल्यार कॉपी D.Ed, D.El.Ed नाल्यार B.El.Ed ह्या डिग्रीची कॉपी तांणी हाडची. जर B.Ed candidate ह्या एग्जामीक बसूंक सोदता तांणी ते बसचे न्ही, कित्याक B.Ed candidate ह्या पोस्टाक बसूंक शकना, कित्याक तांचें क्वॉलिफिकेशन एसेंशियल क्वॉलिफिकेशन न्ही.